अडचणी ह्यो प्रत्येक मनशा जिणेंत आसतात आनी अडचणी जेन्ना आमी अणभवतात अडचणीक जेन्ना समोर वयतात तेन्ना हे अडचणीचेर मात कशें करप हें प्रत्येकाक खबर आसता आनी अशा वेळार समजा कोणाचें तरी मार्गदर्शन मेळत जाल्यार सहजतायेन ह्या अडचणीचेर आमी मात करूंक शकतात. सुल्ल गांव एक निसर्गरम्य असो हो गांव आनी ह्या निसर्गरम्य गांवांत जायते शेतकरी आसा आनी हांगासर ह्या शेतकऱ्यांचो उल्लेख करपाचो हे तितलोच की आयज आमी जे जोशीभाट हांगासर आसा सादारण 1,00,000 जागा 1,00,000 आनी 1,00,000 जागा जी बॅरन लँड आशिल्ली ती तातूंत पीक फुलयल्ले आसा हांगासल्या शेतकऱ्यांनी. महिला आयली आनी समजा लागली आमकां काम ना हे कडेन आमकां एक क्लास हाडून दी. त्या प्रपोजल एक आमी व्हला हांगा पयलो आनी तांकां एक हँडलूम असो एक क्लास अवेलेबल करून दिलो आनी तो अवेलेबल केल्या नंतर आमी खुबशीं बायलां आयली आमची सुरवात जाली. आनी पयलीं कितें स्टार्ट जाली बाबा ते तेंचे पयलीं ट्रेनींग जाली 15 जाणांक जो एक ग्रूप ट्रेनींग जाल्या उपरांत ती स्वता पयलीं पांयां पुसणी करूंक लागली मागीर टावेल केले तेंच्यांनी मागीर ती आमची एक गोंयची कुणबी साडी म्हणून फेमस आसा ती एक चालू आसा आनी तसो असो तेंच्यांनी बिजनेस सुरू केला आनी तेंची कितें तरी इन्कम जावपा खातीर तेंच्यानी स्वताच्या पांयार उबे रावपा खातीर हो एक प्रोजेक्ट स्टार्ट प्रोजेक्ट चालू केला आनी तो चालू म्हाका दिसता परमनंट उरलो आनी ती ट्रेडींगूय चालू उरली आनी तेका कितें बेनिफीट मेळटलें स्वताचें आनी स्वता घर बसल्यार ती कितें तरी इन्कम आपल्या स्वता पुरती करतली आनी ही म्हाका मशीन अवेलेबल नाबार डिपार्टमेंट आसा ते इश्यू करूंक शकता तेंकां आनी फुडली ती डिपार्टमेंट आसा न्हू ते सहज अशें आनीक महिला अशी अवेलेबल आसा आनी तेंकां आमी अशी ट्रेनींग दितली आनी चालू चालू सुल्लान पुऱ्या सुल्ला पुरतो हो एक प्रोजेक्ट आसा आनी अवेलेबल आसा बायलां तीच आमी हें करतली स्टार्ट करतली आनी तेंचे जें इन्कम स्वताचें इन्कम हें जातलें आनी ती स्वता वेवसाय सुरू करतली. खुबशे लोक आमचे बेकार आसलो हांगा आनी म्हाका दिसता कोवीड महामारी लागली आनी ते लोकांक भरपूर त्रास जाले तेच्या नंतर आमचे गोंयचो मुख्यमंत्री तेणी स्वता जाण हें पावल उरलें बाबा कितें स्वताचो बिजनेस सर करपाक स्टार्ट करपाक आनी खूब जाण सोदता की आपली स्वताची सरकारी नोकरी सोदता स्वता सरकारी नोकरी अवलंबून आसता स्वताचो एक वेवसायीक सुरू करपाक जाय अशी एक म्हाजी अपेक्षा आसा आनी म्हाका दिसता आमचें सुल्ला हें सोयपुण्णां जातलें आनी कुल्ल सुल्ल सोयपुण्णां करून आमी स्वताचो एक वेवसाय करून सगळें गांव एक स्वताचेर अवलंबून रावपाक अशें करतलें आनी हांव सीएमान हें केल्या बद्दल सीएमाचे थँक्स म्हणटा डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी अशेंच आनी फुडें आमकां प्रोजेक्ट हाडून दिवचे आनी आमच्या बायलांक वेवसाय करपाक सुरू करचे. Thank you.